मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळचे पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिव, कोण रातची पळयता तांकां. म्हयनो तो सेप्टेंबराचो, सगळ्याकूच उगडासाचो. हिंगासो स्टार्ट करुया आमी. म्हयनो तो सेप्टेंबराचो, सगळ्यांकूच उगडासाचो. आनी आय सेप्टेंबराची 13 तारीख. ओके. आनी कोण म्हणटाय न्हू कितें अनलकी फॉर समवन अनलकी फॉर मी म्हणून. केन्ना आनी हावजी हेटाना कितें म्हणटाय ती हावजी बा हेटाना चडशे तो म्हणटाय. पूण 13 तारीख म्हाका सदांच मोगाची. म्हणजे सगळे नंबर बरे, हो नंबर बरो न्हू, तो नंबर बरो न्हू ना, सगळे नंबर बरे. पूण 13 तारीख मातशी म्हाका लायक जाता. कित्याक 13 तारखेर म्हाजो काजराचे दीस म्हाजो 13 काज जाल्ले, एप्रिलाचे 13. आनी चेडूय म्हाजे 13 काज जाला डिसेंबराच्या. आनी जायते खबर आहा 13 ते मागीर सांगतलें हांव. पूण आतां हांवें एक क्वेश्चन घातलो तुमकां. उडगा आसा ते दिसा तियात्राक गेले दिसा, शिकोवप नासलो तियात्राक गेल्ले दिसा. आनी क्वेश्चन घातलो तुमकां, म्हाज्या हातींच्या बोटांक कितले मुदयो आहाय काय म्हूण. कोणे म्हाका फोन केलो दो, बाये कितले बोटांक मुदयो आहाय गो ती सांगोंक ना आमकां अजून. मी आयज सांगता. ओके. आतां सांगता, मागीर कामाक वयतलें हांव. हें पळय कामाक वयतलें. टिफीन रेडी केला म्हाजें हांवें. हें पळय आनी च्या पितालें हांव. ओके. म्हणजे आयज दुदाची च्या हां. ओके. बोटाक म्हाज्या 13 मुदयो आहाय. 13 हें पळय बोटान. ओके. ई पळय ही एक 1. ओके. 1 1 2. अहो येईना मगो सायबीन माय म्हाजी न्हू त्यो ते चेडवाची ह्यो कसो सांगना ह्या बोटाक म्हाजे मुदयो नाय म्हणून. पळय 1 2 3 3 4 ह्यो 4. ओके. ही 5 धाकली बोटाची पळय 5 आनी एक 6. ह्यो 6 मुदयो म्हाज्यो केन्नाय घालता हांव. आनी हे बोटांक हाजे दोनी बोटांक म्हाजे हांव सद्दां घालता हे दोनी बोटांक. ओके. पळय हे काजराची ही म्हाका सासूमायन दिल्ली पळय ती देण्या सेटाची. पळय हांव काज जालें तेन्ना दिल्ली पळय ती सेटाची एक, ती हातीची ती सेटाची एक. आनी पळय ही सिल्वर जिबली म्हाजी जाल्ली. आमी घातल्या दोगांयनी, हांवें म्हाज्या घोवान दोगांयनी घातल्या ती आमी दोगांयनी ही. ओके. सिल्वर जिबलीची 2 आनी 3 ही उतरा मुदी. ओके. आनी ही 7 रिंग्स. आतां ते मातशे मोठे जाला न्हू, मागीर ते आयत येता बोटांक बरीच. पळय 7 रिंग्स ह्यो. आनी ही हें कोंत हें कोंत. ओके. आनी म्हाका घोवान म्हाका लायक जाल्या म्हूण ती घातलेली पळय ती घोवान म्हाका लायक जाल्या म्हूण हाटाची. सोयरीक पळोवंक गेले पळय तेन्ना. आनी तेणें म्हाज्या काजराच्या वर्साक म्हाका घातलेली बिश्टी गिफ्ट जालो पळय ही म्हाज्या घोवान. पळय 13 मुदयो आहाय म्हाज्या बोटांक. पळय ती मी जाय मागीर फोटो मारता जाल्यार पळय कोण बा फोटो मारता म्हूण 13 मुदयो कश्यो आसल्यो काय म्हाज्या बोटांक. ओके. ही पळय 13 मुदयो आहाय. आतां कितें जालें, हांव एक दीस बड्ड्याक गेलें, कोणाच्या बड्ड्याक गेलें हांव. एक दीस बड्ड्याक गेलें हांव. बड्ड्याक गेल्ले कडेन म्हाका थिंगा न्हू आदीं बड्डे आसताले पळय, आदीं बड्डे जाताले तेन्ना प्रायज दिताले. प्रायज एशें कोन्न हे पळय ह्यो 3. तेन्ना बड्डे कोणाचो बड्डे आसलो बिश्ट बड्डे आसलो आमच्या फ्रेंडाचो असतो. हांव गेल्लें तेन्ना तेंकां आदीं न्हू लांब कानांतलीं आहले प्रायज मेवताले. मागीर कोणाचे कोणाच्या पेंटाक बुतां आहा जाल्यार प्रायज मेवताले. कोणाचे मेय पिजले जाल्यार तांकां प्रायज मेवताले. येताले धांवोन मागीर व्हरपाक. कळ्ळें न्हू. म्हणटच ह्यो म्हाज्यो 1 2 3 4 5 6 7 ह्यो 7 म्हाज्या बोटाक आसताच. ह्यो 7 एनी टायम ह्यो 7 म्हाज्या आसता बोटाक. ओके. 7 मागीर 8 9 10 11 12 13. ओके. ते आता केन्नाय घालता ह्यो 7 म्हाज्या बोटांक आसताच. म्हणटूच ते थिंगा बड्ड्याक गेल्ले कोणाच्या बोटांक चड मुदयो तांकां ये म्हणूंक लागली. आनी तेन्ना म्हाज्या बोटांक 9 मुदयो आहले 9. ओके. ह्यो 7 आनी 8 9 2 एक्स्ट्रा आहले म्हाजे दोनी लास्ट. म्हणटच म्हाका थिंगा प्रायज मेवल्लो. आनी हे केन्नाय फ्रेंड म्हाजें
केन्ना म्हाजी ही बोटाची मुदी घालून आपणाच्या बोटांक घालून केन्ना धांवतालें प्रायज वाडपाक आपूण तेकाय लायक मुद्यो घालपाच्यो म्हणटच म्हाका पयलो ल्हान सावन ते मुद्यो घालपाक म्हळ्यार शॉक म्हाका म्हणून मुद्यांची खबर तुका जाली आयज 13 मुद्यो म्हाज्या बोटांक ओके कोणें कमेंट मारलो 14 म्हूण ओके रॉंग जालो एकूच नंबर रॉंग जालो आनी आदी प्रायज जाली लांब कानांतली कोणाचे पेंटाक बुतां आहा जाल्यार खूंय हार्लेम फेस्टिवलाक वयताले आमी हार्लेम फेस्टिवलाक तुमकां खबर आसतली आमी भुरग्यांक वयताले म्हाज्या भुरग्यांचें नांव वयतालें हार्लेम फेस्टिवलाक ओके तेन्ना मागीर एशें कोन्न कोणाच्यो वाणू पोत्यो आहाय त्यो वाणू घालून येयल्या जाल्यार वाणू मोचर आसता वाणू घालून येयले तेंगे मेळटाले प्रायज आनी एशें कोन्न जायते दितालीं प्रायजां आनी आतां कितें जालें तें पळय एकले बायलेन म्हाका फोन केलो ओके गोंया आसा न्ही ती खबर सांगली ती खबर आनी ती खबर म्हणटा तूं म्हाका असली मुदी दिता काय म्हूण म्हाका ती ओके पूण हांवें धांवत मेवपाक गेलें पूण ती पयशांक लागून मागोंक लागली म्हाका काल कोणें फोन केला म्हाका आनी म्हणटा बाये आपणाक पयशांक गरज जाली मुगो सारकी आपणाक गरज आहा हांवें म्हणलें बाबा हांव तुका दिवपाचें उडे कशें ओके पूण म्हाका सारकी पयशांक गरज आहा हांवूच रीण भोगता म्हाजेंच ओके म्हाजे पयशे म्हाका कांय मेवना हातीन हांव भुरग्यां कडेन मागोन हांव वयता म्हणटा तियात्राक आतां तियात्राक फाल्यां वो आयज कितें हांव नको पूण म्हाका वचोंक मेवना म्हाका काम आहा आतां काम आहा म्हाका वयतलें कामाक घोडयेचांक आयज 2 दीस मातशें सकाळचें आसता आमकां टायम ना एअरपोर्टाचेर 2 दीस सकाळचेर अर्ली आसता केन्ना 6 आसता केन्नाय 6:15 आसता 6:30 आसता 7 आसता मागीर सांजचें पळय 3 आसता 2:30 आसता 2:15 आसता 2 आसता टायम आसना कळ्ळें तुमचे कितें विलवा फोटी मारता म्हूण हांव फोट मारता कितें म्हणटा तें हांव जाणा ओके म्हाजें उलयलें गेलें हांव केन्ना फोट मारना मग कोणाकूय दिसता कितें रॉंग आहा बिलमा म्हाका तोंडाक फुडें हांवें सांगला म्हाजो नंबर दिलो तुमकां आतां लास्ट म्हणटा आयज 13 तारीख न्हू 07438202108 ओके म्हाका फोन कर एनी टायम हांव येता म्हणला तुमकां तर गाड्स ना येवपाक म्हाजी बरेक हांव तुमचे बरें येता म्हणला म्हाका सांगाय म्हणलें एनी टायम ओके बरें तें बरें आहा मागीर आयज चपाट्यो म्हाजी 13 जाल्यो 13 चपाट्यो म्हाजी आयज ओके हांव करता चपाट्यो डेली आयज 13 जाल्यो आयज सेकंड थिंग हांव गेलें म्हाका फोन येयलो आनी म्हणोंक लागलो आपणाक पयशांक गरज आसा सारकी बाय कितें करूं हांवें म्हणलें पळय तुजे कोणाचे ओळख आहा तुका ना जाल्यार कोणाचे ओळखीन हाल्यार दी गो बाय म्हणोंक लागले आपूण दिता आपूण हारी करतलो म्हणटा थिंगा मागीर बाबा म्हणलें ते भानगडीक आनी हांव पडना एशें करून एकल्याक दिल्लें म्हणलें म्हाका कडेन नासतना हांवें तेंचे कडेन उपकार मागून दिल्लें आतां ती कितें म्हणटा आनी तेंच्यो भयण्यो आहाय त्यो तुका कडेन नासतना विलमा आंटी तुवें कित्याक म्हूण दिल्लें तुका ना म्हूण सांगपाचें न्हू तुका नासतना तूं कित्याक म्हूण दिल्लें विलमा आंटी म्हणटाय ती आतां पडे आतां तेजी भयण्यो आहाय त्यो पूण तरी आसतना देवान तेंची बेसांव घालूं कित्याक ती आतां रेडी जाल्या म्हाका दिवपाक म्हाजें क्लियर करपाक बील देवान ती साबार बेसांव घालूं सप्टेंबराचो म्हयनो आनी म्हाजो 27 सप्टेंबर म्हजो बर्थडे 27 सप्टेंबर बर्थडे देवान एक म्हाका बरी खबर मेवली ओके तेमी त्रास तेंका खबर नाहली ती बरी मनशान दाखली भयणीन त्यो तेमी म्हाका दिता म्हणला तुजी आंटी बील हाड क्लियर कर आनी क्लियर करया आमकां खबर नाहली म्हणला ओके ती दाखली हाली न्हू एटलिस्ट देवान तेंच्या लायफ तेंकां जायते जिवीत आहा देवान तेंचेर आनी तेंच्या म्हणजे ही पळय ही देख ही माय पायची देख जाता ही भुरग्यांक सगळें अर्द्यांक भुरग्यांक खबर आसना बावडे हांव हसता हिंगा बोब मारता न्हू तेंका भुरग्यांक खबर आसना पूण हांवें दिसा हांव व्हिडिओ काडलो बोब मारलें म्हूण तेंकां कळ्ळें तेमी म्हणलां विलमा आंटी दी आनी ती म्हाका दिताय आतां तेजी भुरगीं हाय ती दाखली म्हणून देवान तेंची साबार बेसांव घालूं आनी तेंची सगळी लायफान चिंतना कामां देवान तेंची साबार साहेबान बेसान भरून तेंकां ओके तेणें म्हाका 6 म्हयने दिले ते रॉंग गेले एटलीस्ट तेजी भयण्यान पूण दिता म्हणलें ओके ती खबर जाली आतां हे म्हाका सांगता आपूण कोणाकडेन मागोन पूण दी म्हाका उडकास येयलो ते म्हणलो न्हू विलमा आंटी तूं कडेन आसा तूं दिनाका आपणा कडेन ना म्हूण सांग काबार कर कुत्रान आनी काल एकले बायलेचो व्हिडिओ आयकलो हांवें ते बायलेन सांगलें फिदोला कडेन नासलें फिदोलान आनी कोणा कडेन घेवन दिला आनी ती पट्टोण दाखयना अद्यांक न्हू हे फिल्डान येवपाक नाका फोरे म्हाका हे फिल्डान येवपाक नाका आहलें पूण मजबुरीन हे फिल्डान पावलां हांव म्हाका फॅमिली ना म्हाका भयण्यो नाय तुमी खबर काडाय म्हाज्या भयणांची म्हाजी दोगूय भयणो एक कोणाक हालो एक कोणाक जाप करूं नाका आमची आपणाची माय पोंदा घालो येयली देवाची भिरांतीन म्हाका वाडयली मायन आनी हांव फिल्डांनी कशें पडलें तुमी तर बरी आहले फिल्डांनी पडपाचें आहलें आनी लिब्रा ती फाटल्यान सांगता 13 तारीख आयज तूं केन्ना बरें भोगपाक ना हाल्यार आंटी म्हाका सॉरी मागनासतना पळय एकल्यान म्हाका क्लियर केलें एकल्यान
ओके. आनी येणे भांगार दवरले पळय तें सन तुका लागून दवरलें. म्हणजे माझी ऑल कॉज हा ती लिब्रामेती फाटल्यान भाकान हा पळय ती. म्हाका ये माझे बॅड टायम येयले तेन्ना न्हू म्हाका दिसलो न्ही हेका जित्ते मारून हांव वतलें म्हूण. फोन आसला खंयचे वतलें हांव. हांवें सांगलें म्हाजी एकली बरी वेल विशर आहा लिब्रामेती हाडल्यानूच ती बायल ती बरी करता म्हाका. खंयच्या टायमार कितें गेलें म्हाका ना म्हणना ती. बाये म्हाका म्हाजी स्वातीन मांय खंय ती. म्हाजी स्वातीन मांय खंय ती. हांव तिका म्हणटा वचून बाये पळय गो आयज म्हाका पयशांक गरज जाली भुरग्यांक फी फारीक करून कितें करूंक जाय. रोखडी म्हाका हाडून दिताली ती कितें जावं कोणासतना. ती म्हाजी वेल विशर तिका हांव सद्दां बरें मागतलें सायबिणी बरें आनी अजून पासून आहा ती. ओके. हांव तुका दाखयतलें एक फावटी गेले म्हणजे डिसेंबरान गोंयां. पूण लिब्रामेती फाटल्यान सांगता हांव ते म्हाजें जिवीत काबार केलां. सॉरी म्हणना तर म्हाका आतां सोसनासतना थंयसून मुगो सोत आनी सोत जातलेंच हांव जाणा. ओके. थंयसून सोत वाट आनी जिवीत. ओके. आतां भुरगीं गेलीं कामाक तेका लागून येयलां हांव लायव्ह. भुरग्यांक लायक जायना म्हाज्या. भुरग्यांक लायक जायना हांव लायव्ह येता तेश करून उलयता तें लायक जायना. कोणाक लायक जातलें. कोणाक लायक जाता. पूण हांव ह्या फिल्डान भितर सरलां तें म्हाजी स्टोरी सांगपाक म्हाजी काणी सांगपाक. लोकांची हेजे तेजे हांव सांगूंक भोवना. लोकांची हेजे तेजे सांगूंक भोवना. म्हाजी काणी सांगूंक भोंवता हांव. ओके. म्हाजी जिवितान कितें घडलां पळय तें सोत. म्हाज्या जिवितान कितें घडलां तें सोत सांगूंक भोंवता हांव. ते बायलेन सांगलें बावड्यान फिदोला कडेन नाहले पयशे पूण फिदोलान आनी कोणा कडेन अरेंज करून दिल्ले म्हूण. ओके. आनी कोणा कडेन अरेंज करून दिल्ले म्हूण फिदोलान आपणाक. पूण आपणाचें म्हणटा तो टायम रॉंग जालो. आपणान टायमार सांगलें ते दिवंक ना पूण टायमार पयशे म्हणून आपणाक ती मारूंक म्हणजे सगळीं येयली मारूंक जाता. आमी हजूर जाली म्हणटा एक्सेप्ट मानता घेता ती कळ्ळें न्हू. म्हणटूच आनी ती म्हणटा जे मनशान म्हाका उपकार केला ताजो आपणाक उपकार आहा. ओके. ती म्हणटा पूण एटलीस्ट मुडले पूण तें देवा घार गा बेताल तिची खंय देवान तिजे 7 जाणांनी तिका भरून सायबीण माय आनी हांव मागता जेजू कोण सायबीण माय कडेन सायबीण मायन तिका 7 जाणांनी बरोवं सोत वाट आनी जिवीत जेजू आनी सोत जातोलें. ओके. तुजें कितें स्वता तुजे काळजान आहा. तूं जाणा तुजें कितें काळजान तूं जाणा सोत. ओके. सांगून फायदो ना दुसऱ्यांक न्हू. कितलें आतां आमी ऑर्डीन धाडायलें म्हूण कितलें हें सामकें न्हू हें रॉंग म्हणना. आनी ती काणी आहा एकलो बावडो ग्रेस फुडें रावन कपलान आपूण धाडायता आपूण व्हडलो ग्रेस म्हूण धाडायता फुड्यान कपलान रावन जेजूक सांगता आपूण ग्रेस घे म्हाजे पयशे घे दान दिता व्हडले दान दिता. आनी बट फाटल्यान तो एकलो फाटल्यान सारको लास्ट रावन म्हणटा आपूण गोरी जेजू मागुन्या बोगोस मोटो दिवपाक कांय ना गोरी म्हाका एकू आणू हा तो घालता म्हूण. देव तेजे मागणें एक्सेप्ट करता कित्याक तेणें काळजांतान दिला सारकें. ओके. आनी हांव कितें जोड्डेन धाडावन रोडो पूण देव जाणा म्हाजे काळजांत कितलें आहा तें. ओके. आनी ती बायल जाणा आनी ती जाणाय म्हाका पडोंक नाका. पूण तिची उतरां थोडीशीं म्हाका लायक जालें कित्याक तें म्हणलें जे मनशाचो उपकार आटयला न्हू आपूण ते आपणाक उपकार आहा तेजो. ओके. तेणें दिलें कोणा कडेन पळय पूण तुका हांवें आनी कोणा कडेन मागोन दिल्ले बाये तूं जाणा. आतां तुज्या भुरग्यांनी भयणांनी सांगलां म्हाका दिता म्हणून देवान तुमचे सगळ्याचे आशिर्वादान भरून तुमकां म्हाका आयकोनी खबर म्हाका काळजां बरें दिसलें म्हाज्या. ओके. आनी म्हाजो बर्थडे 27 सप्टेंबर. ओके. तुमी सगळीं येयाय. हांवें नंबर दिला म्हाजो तुमकां सगल्यांक तुमी येयाय. म्हाका व्हडलें कांय जावपाक ना केकी कुडको पूण दितलो तुमकां सगल्यांक. म्हाका हांसो येयलो कितें जाण तूं. हांवें एक फावट आनी ते सदी खबर मागीर सांगता आतां वयता कामाक उगोच आतां कामाक वचपाक. ओके. आनी तुमकां न्ही कोणाकूय म्हाका मेळपाक जाय म्हाका जातलें ना म्हणलां न्ही बाय तुका मेळपाक सोदताय म्हूण आमी तुका मेळपाक सोदता न्हू हांव येतलें एनी टायम खूंय म्हाका तुमी आपयाय हांव येतलें तुका मेळपाक. ओके. तुमकां नंबर दिला म्हाजो आनी तुमकां मेळपाक जाय म्हाका उलोवपाक जाय म्हाका कडेन हांव येतलें. पूण पयशांची खबर घेयनाका म्हाका कडेन कांय. पयशे जाय बिलमा बाय मागीर दिता ना. पयशांची खबर म्हाका ना कित्याक पयसो हांवूच खंय हिंगा मिनत करून फारीक करता त्या 50 लाख लिब्रामेतीचे फाटले बाकानीन म्हाका कडेन वयल्ले पयशे. ओके. ती जाणा सगळें जाणा ती लिब्रामेती फाटल्यान बाकानी सांगता हांव लास्ट तुका ऑर्निंग दिता हांव सदांच ऑर्निंग दिता हांव. पूण आतां तुका सांगलां तुका डिसेंबर सांगतलें म्हणून आनी डिसेंबर जावप पसून हांव तुजें नांव घेवपाक ना. डिसेंबर जावन नांव घेतलें. ओके. मागीर तुमी आनी गोंयांतूच करतलें हांव थोडे म्हणटा विलमा लंडन हांव शापोत सांगता म्हूण. हांवें म्हाजी स्टोरी सांगूंक स्टार्ट केली खंय गोंयां आनी हांव गोंयांच आसलें. आनी तुमी म्हणटाय न्हू म्हाका ओट हा हें हा हांव एवरी टायम येता इंचाराय म्हाजी लिस्ट हें कराय लिस्ट न्हू कसो काडाय एवरी टायम वोट केला हांवें पयसून वोट केला हांवें एका जिल्ल्याक
आणि तेन्ना लायट नाहली कॅन्डल तुका सांगली हांवें कॅन्डल हाडली म्हूण लायट गेल्ली सगल्यांक लगोतूच 2 वरांच लायट नाहली पूण हांव भितर पावताच लायट येयल्ली इंचार असो खबर काडय आमच्या हितून बारक्या पंचायतीन हिंगा ते आवलान वोटिंगाक गेल्ले आवलान बारक्या हांव भितर पावसताच लायट येयली ती फूल सरप्रायज हांवें पळय बिलमा ग्रेट येयले म्हूण लायट येयली म्हूण ओके देवाचो गूड देव जाणा सत उरलें सत कोराय ओके चल हांव वयता म्हाका तो ओगो जाता आनी चपाटी केल्या हांव घे च्या पिता हांव तुमकां सांगला मुगो बायन तुका सांगला हांव भिना बिलमा हे फिल्डान पावोंक घातला आनी बिलमा जाणा ह्या फिल्डान कितें जातालें पळय तें बिलमा बेस बरें जाणा ह्या फिल्डान पावोंक घातला म्हणून कितें जातलें पळय तें ओके म्हाजें पूण हांव भिना डू बिलमा आतां डू आनी डाय जाला पयलें बिलमा जाल्लें कितें एक वाद जावन उजवा दिलो पोटबोडीत आनी आपुणूय बावन गेलें आतां वाद पाडली ती काबार जाली वाद आतां बिलमा जाला डू आनी डाय सगल्यांक म्हाजे गोंयकार भाव भयणांक मोग आसूं आनी म्हाजे असो मागतले सगल्यांक आय लव यू म्हाजे निजाची गोंयकारांक सगल्यांक गोंयकारांक आय लव यू ऑल मोग आसूं.